मांद्रेच्या जमनीचेर बिगर गोंयकार प्लॉट बांदून ते कोट्यांनी रुपयांनी विकपाक लागल्यात। दोश दिवपाचो जाल्यार आदी तांकां दिवचो पडटलो, जे आमचेच मनीस बिगर गोंयकारांक जमिनी विकतात। आता ह्या विरोधात मांद्रेकार जागे जावपाक लागल्यात। पंचायत त्यांच्या बरोबर आसा, गरज जाल्यार कोर्टातूय वचपाची तयारी दवरल्या, मांद्रेचो सरपंच रॉबर्ट फर्नांडिसान सांगले। मांद्रेचे आयतारचे ग्रामसभेत थळावे लोक भाड्यान दितात त्या रुमांचो टॅक्स आणि हॉटेलां चलोवपी बिगर गोंयकार दितात त्या रुमांच्या टॅक्साचेर गरमागरम चर्चा जाली। जमिनी विकत्यो दिवपाच्या घडणुकांचेर उलोवप जालें। मांद्रेच्यो जमिनी सांबाळून दवरतले जाल्यार पंचायतीक गंभीरपणान पावलां उबारची पडटली। गरज पडल्यार कोर्टातय वचपाची तयारी दवरल्या, सरपंचान सांगले। त्याच्या आदी आयकात मांद्रेचो एक सजग एक्टिविस्ट प्रसाद शहापूरकराचे मुद्दे। Section 47 and 66. Either you seal the premises or inform the electricity and water department to disconnect the supply. We have a right, sir. असं सर बोलून घ्यायचं सर, जर सुरेश सरांनी सांगल्याप्रमाणे तुमच्याकडे मिळालेला टॅक्सच्या रूपात मिळालेला पैसो आम्ही गावात वापरू शकता, त्याका लागून हे सगळे जण काळजी घेतात। आता सर प्रोव्हिजन आणि बाकीच्या काय गजाली आहेत ती शोकॉज नोटीस काढली तांकां जास्तीत जास्त सील करपा खातीर सर पंचायत ऍक्टा प्रमाणे 46 आणि 66 सेक्शना सकयल मेळटा। ताजे पयलीं सर डिसकनेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी आणि लायट कनेक्शनाची एक नोटीस जर काढत सरळ जाग्यार येतात सर लायट आणि डिस्कनेक्ट आम्ही करूया नाका, पूण निदान भंय तरी दाखोवया। येतले न्ही सर भरपाक पयशे, तुम्ही आता तुमच्या प्रयत्नान जवळ 7-8 नोटीस धाडले, तेणे पिवन पयशे भरले, घडये ते रावता आसतले, पंचायतीची नोटीस येतली आणि आम्ही करतले। सो वॉट आय सजेस्ट की हार्श एक्शन निमणे घेवच्या पयलीं सर ह्यो स्टेजीस आसा त्यो कवर करप। एटलीस्ट रॉबर्ट सराचो टेन्युअर कंप्लीट जातकच फुडलो सरपंच कोण येतलो ताका तरी आमी सांगू शकतले की बाबा फाटल्या सरपंचान तुका हे घालून दिला त्या फुडें तरी भर तूं फुडें भर सर ते इतलें। टॅक्स जायती वर्सां कितें टॅक्साचे 2 इश्यू आसले। तेच्या वाटेन लोकल लोक येता आणि तो म्हणटा की 2000 रुमांक आमी जे बसयल्ले ते तांकां जोड लागता। बारीक गेस्ट हावस आसा 500-700 हजारान पासून रूम दिता आनी तांकां 2000 एका रुमा फाटल्यान भरप, प्लस गार्बेजीकूय वर्साक 2000 भरप। एक टॅक्स तो मातसो तांकां चड त्रास जाता आनी ग्रामसभेन फाटले टायम इश्यू येयलोलो, ताका लागून आमी तें डिफरन्शिएट केलें। आमच्या लोकांक मातसो रिलीफ मेळचो म्हणून आमच्या बारीक लोकांक आमी 1000 रुपया केलो आनी जे मोस्टली भायलेच आसात जे मेजर हॉटेल चलयतात तांची रेट मोर दॅन 10,000, 12,000-15,000 अशी रेट आसा, तांकां मॅक्झिमम बसोवपाचें थारायलें आनी आमच्या लोकांक मातशें तातूंत रिलीफ मेळोन पंचायतीकूय भितर रेवेन्यू येवचो म्हणून आमी तें डिसिजन घेवन आमी तें करताले। एक्चुली खूब आदी करपाक आसलें, सो तें जावंक ना, सो म्हाज्या टेन्युअरान हांवें तें आतां घेवन केलें। लँड कन्वर्जनाचो विशय आयलो। लँड कन्वर्जन म्हणल्या उपरांत हांवें डिटेलान सांगलां तें आनी तुमी आयकल्यात, काही मेंबरान बोब मारली आनी आमचे मिटिंगे जाले, खूब जाले आनी खूब वाठारान लँड कन्वर्जन जाता म्हणून आनी ते लास्ट करता TCP न्ही। सो लोकांचो इश्यू आसल्या कारणान की आमी आमचे पंचायतानसून रेजोल्युशन घेवन तांकां धाडटलें की मांद्र्यान एवॉयड करचें, बट लिगली म्हाका दिसता तांकां तें करपाक जायना अशें म्हणून आनी जायती मनशांनी म्हटलें। बट हाचेर म्हाजी एक सेपरेट हें आसा आनी आदीसून हांव बोब मारता। आयज हांव कोदेलीर आसा, आयज हांव सरपंच जाल्लो आसा, सो आयज म्हाजी आनी हांव लोकांक विनंती करता की पण दिल्लीकार वो हरियाणावाले इवन कॉम्प्लिकेटेड प्रॉपर्टी आसा जे जॉयंट ओनर्स आसा आनी कितें आसा तांकां प्रेशरायज केले वयता। डायरेक्ट एक शहर घेवप दुसऱ्या शहराक प्रेशरायज करप आनी लोक गरीब आसल्या कारणान कोर्टाक वचोंक शकना, लास्ट सेटलमेंट करून प्रॉपर्टी भायल्यांच्या हातान दिता आनी सामकें डेव्हलपमेंट म्हणटा ताका आनी पद्दत ना। 1 मिटर सरावंडिंगां सोडून कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट 3 मिटर 5 मिटर फ्लोर काडीत आसात आनी म्हाका हे पयलींसून हांव हेचे अगेन्स्ट आसा, बट म्हाका ती संदी मेळनासली उलोवपाक। आयज हांव काणपणी उबो रावन सांगता, मांद्रे गांवांत आमचेच लोक थोडे जे 114 काडून ओनरांचे जावं देशप्रभू म्हणया, देसाय म्हणया आनी कोण व्हडले ओनर आसात, दोंगर आसात, तांची 114 घेवन आमचेच लोक भोंवतात, तेच लोक बोब मारतात की ती प्रॉपर्टी भायल्यान घेतल्यार डेव्हलपमेंट जाता आनी आतां आमचेर बोटां दाखयता। बट हांव म्हणटा हें स्टार्ट खंय जाता, स्टार्ट जाता तें बेजीक जे आमचे लोक विकता, आमचे लोक भायल्यांक विकतात आनी भायले आमचो मांद्रेचो ग्रीनरी वो मांद्रेचो गांव सोंपोवपाक येयना, ते आयल्या पयशे करतात, ते विलास बांदतात आनी मागीर ते विकतात। आयची मांद्र्याची रेट आसा म्हाका दिसता स्टार्ट जाता 7 crores विलांची रेट अप टू 12-15 crores आसा।
सो तुमी चिता रेट खंय पावल्या. सो भायले जे लोक आहा तांकां मांद्रेचो मोग ना. मांद्रेच्या लोकांक मांद्रेचो मोग आहा, बट काही सोशल एक्टिविस्ट आसात वा काही आनी आसात आमचे मदें भोंवतात, ते मनीस भायल्याक हाडून प्रॉपर्टी विकता न्ही. आमचे लोक इनवॉल्व आसा म्हणून भायले घेवंक पावले, मागीर ते सेटलमेंट करूंक वयतात. कोटींनी पयशे घातल्या उपरांत ते तिका झाडां लावचे नात, तांकां बिल्डिंगूच बांदच्यो पडल्यो. सो तो मागीर TCPशी वयता, TCP परमिशन दिता. TCP परमिशन दिल्या उपरांत आमची अशी फायल आतां आतां 15 days केल्या. पयले 1 month आसलो. विदीन 15 days आमी क्लियर करपाची, नाजाल्यार BDO आनी मागीर DOP रेडीच आसा दिवपाक. सो हांव नको एक क्वेश्चन जातलें, बट आमी हेचेर बरें डिस्कस करून फुडें व्हरपाचें चिंतलां. घडयेक आमच्या काही मनशांनी सांगलां की कोर्टाकूय आमी या म्हणून. सो हांव तांकां कोऑपरेट करतलो.